कितले वर्सां जाली आता आमकां म्हटल्यार आमकां जातली आता 50 वर्सां जातली हांगाच रावता? हे 4 फॅमिली रावता, पूण उदकाचो, रस्त्याचो आनी लायटीचो कांयच ना. पूण आतां उदका शिवाय तुमी आतां टँकरी विकतेच हाडीत रावता इतकी धाडटा आनी कितें करतलो मरपाचो आनी काय उपायच ना जाल्यार. मागीर उदक खंयच्यान हाडटा तुमी आतां? उदक आमी एकटे हाडटा टँकरचे. टँकरचे. बांदोडा पंचायत एरियेच्या थातोड्या गावापासून अंदाजे 500 मीटर अंतराचेर 4 धनगर समाजाची घरां आसात. ह्या धनगर समाजाची घरां गेली 40-50 वर्सां पासून हांगा ते रावतात, पूण तांकां उदक ना, रस्तो ना, लायटूय ना. सरकार हर घर जल यशस्वी जाल्याचो दावो करीत आसा. त्याच बरोबर अटल आश्रय स्किमी लोकांनी घेवच्यो आनी त्यो कार्यावळीन ते केल्या अशेंय सांगत आसा. पूण हांगा जर नदर मारीत ह्या गांवच्या लोकांक रस्तो ना, उदक ना आनी लायट ना. तुमकां हांगा रस्तो ना, लायट ना, उदक ना, अशेच स्थितीन तुमी रावता? आनी कितें करतलो? कितले वर्सां जाली आता आमकां म्हटल्यार आमकां जातली आता 50 वर्सां जातली हांगाच रावता? हे 4 फॅमिली रावता, पूण उदकाचो, रस्त्याचो आनी लायटीचो कांयच ना. कितें डिमांड मागणी केल्ली पंचायती कडेन कितें? पंचायतीन मागणी केली, मागणी आमी अजून करूं ना. कित्याक भाडकाची जमीन भाडकार सुमार लागता न्हू, एनओसी बी जायना भाडकाची जमीन, आमी कांयच तो करूं ना. बेश्टी कितें जातलें? पूण आतां उदका शिवाय तुमी आतां टँकरी विकतेच हाडीत रावता इतकी धाडटा आनी कितें करतलो मरपाचो आनी काय उपायच ना जाल्यार. सो आतां कितें सरकाराक कितें सांगूंक सोदता तुमी? सरकार म्हटल्यार सरकारन आमकां आतां एक म्हयन्याक 1-2-4 फावटी तरी टँकर धाडूंक जायना, जाल्यार मरपाचें हांगा. अशें पयशे खंयचे सद्दा करतले आमी सामके गरीब. सो सरकारान दिल्या सरकारान तरी आमकां कितें केल्यार आमी पळोवपाचें. आमकां उदक ना. उदक ना म्हणजे नळ ना? ना नळ ना. कित्याक म्हणून ना? कित्याक ना? गांवापासून पयस आसा घरां? गांवापासून कितले घरां आसा हांगा? हांगा 4 घरां आसा. 4 घरां. 4 घरां उदक ना. ना. मागीर उदक खंयच्यान हाडटा तुमी आतां? उदक आमी एकटे हाडटा टँकरचे. टँकरचे. म्हयन्याक कितले टँकर लागता? म्हयन्याक लागता 5 लागता. म्हयन्याक 5 टँकर लागता. आनी कितले पयशे पडटा एक टँकरी? 2000. 2300. 2300 एक टँकरी. सो हांगा सरकार खंय फाटी पडटा काय? फक्त इलेक्शना वेळार हांगा मतां मागपाक येता आनी तेजे नंतर हांगा कोणूच आसना. सो हांगा खंय तरी सरकार फाटी पडटा अशें दिसून येता. सो सरकारान हांगा खंय तरी एक आठवड्याक एक तरी टँकर ह्या 4 घरां फॅमिली ज्यो आसा तांकां सप्लाय करची अशी तेंची मागणी आसा. त्याच बरोबर ते गेली कितलीशींच वर्सां जाली मायनींग बंद पडल्या पासून ते हांगा उदक टँकरींनी विकते हाडटात. अंदाजे 2500 रुपया एक टँकर तांकां विकते हाडचे पडटा. असं आमकां केन्ना पयलीं आमकां 2012 आमकां मायनींग चालू जाली पळय, तेन्ना आमकां मायनिंगाचें उदक हाडून दिताले. तेजे नंतर मायनींग बंद जाली, आमकां उदक हाडून विकतें खावचें पडलें. 12 नंतर तेजे पयलीं मायनिंगाच्यो तेजे दिताले. नंतर मायनिंगाचें हाडून घालताले आमकां. खंयचे मायनिंगाचे? थातोडी मायनिंगाचे बी घालताले. साळगांवकार मायनिंगाचे. तेगे चालू आसतना तेन्ना ते गेले घालताले आमी सांगताले आमकां उदक घालून ते घालताले आमी. सो तेजे नंतर तुमी आतां विकतेच हाडटा? आतां इतकेच हाडटा आमी. सो कितले म्हयने यूज करता तुमी उदक? आमकां आतां 4 महिने 5 महिने तरी जाय उदक पडटा. आनी पावसाक मागीर? पावसान मागीर सद्या मागीर हेच खाता आमी व्हाळाचे. व्हाळाचे. पावसान गाडी काय येना, रस्तो ना न्ही, गाडी मुंगरा जाली हांगा, गाडी लोड काय येवं शकना न्ही, मागीर व्हाळाचेच खावचें पडलें ना आमकां. लायटू ना, उदक ना हांगा आनी रस्तो बी ना. विकते उदक हाडून खाता. आनी लायटीची कितें करता? लायटीचें कांयच ना, बेश्टी दिवो पेटयता हेजे तेलाचो. दिव्यानूच? आनी काय ना, लायट बी कोण ना. पूण तुमकां कितें सोलर बी कितें बसयल्लें म्हणून सांगलें? पयलीं बसयले तेव्हा ते रोखडे बंद पडला. बंद पडलें. सो आतां काळखाकूच? काळकोत ना आता. आनी रस्तो? रस्तो ना. रस्तोय ना. ना. आनी पावसाक उदक भरता म्हणून आयकल्लें रस्त्याक? रस्त्याच्या फुडें गाडी बी हाडी जाल्यार कोण रस्त्याक उदक ना सगळं.
कांय करपाक मेळना ना वायट ना. म्हयन्याक 4 ते 5 टँकरी त्या 4 फॅमिलीक लागता. सो हांगा हो सिरियस विशय आसा. सो सरकारान हेजेर सिरियसली दखल घेवची अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. द वॉयस खातीर तातोडच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Coin.